सकाळी वेताना कागदार बरोवन दिल्ले बरयल्लें लेटर आमी परत्याक 8 वर्सां उपरांत वाचले. 25 याजाके दोळस आसात. घरांत मागण्याचे वातावरण आमचो एक क्लोज पोवतो आज पदराप जाला. वडील आणि चड महत्व या मागण्यात इला दिवन भुरग्यांक वाडयचे. तूं पाद्रापा गेलो जाल्यार तुमकां कुटुंबाक कोण फाटींबो मनी सांग. आवय बापाय तांचे मागणे. आज आमचे सांगाता एजकी दीक्षा जोडले कुप्पे पदाफ्रिकाचे नॉर्मन मतायस आमचे सांगाता आसात. फदर कॉन्ग्रॅच्युलेशन्स. आणि सांगाता तुमकां आयच्या दिसा कितें बघता? 12 वर्सांची तयारी 12 वर्सां तावन राखून रावली घडी आज हांगासर फावो जाले आसता निजायकी संतोष पावता. त्या म्हळ्यार ह्या जाग जावनचे सुलाबाचें काम न्ही ताका एक आपोवणें आसाचे आनी नीज जावन तें आपोवणें देवान म्हाका दिल्लें म्हण 12 वर्सां आदीं म्हाका कळटा आसतना सेमिनरीक सरवल्लो आनी आयच्या दिसा ती जें कितें आपोवणें देवान दिल्लें तें संपूर्ण जावन आज ह्या जाग जाताना तें बोगाप दुसरें आसा. खंडीत जावन तें लायतना वा माथ्यार हात दवरतना सोम्यान म्हाका आपयला आनी खंडीत जावन सोमी ताच्याच नांवान म्हाका आपयल्लो तसोच मुडलो तो सोमी म्हाका सदांच राखतलो आनी ह्या येजकी जिवितांत येजकी मण्यार्पण आनी ती सेवा येजकाची ती बऱ्या रितीन करूंक म्हाका देव दितलो म्हणून आज म्हाका भक्त येता. तुमकां खंयच्या प्रायर येजाक जाय जी म्हूण बगले आनी कित्याक येजाक जाय म्हूण बगले? भोव ल्हान प्रायतानूच इगर्जेंत याजकांक पळयता आसतना याजक जाय जेवन बगता पूण तें दृढ जाता वा सारकें कळीत जाता उपरांत म्हज्या प्रत्येक रितीन कॉलेजींत आसतना जिजस यूथ ह्या मुवमेंट पंगडाक मेळटा आसतना तांचे मागण्याची जिवीत तांणी करचे तें मागणें तें पळोवन हांव भोव उत्साहीत जाल्लो आनी प्रेरीत जाल्लो आनी हेर याजकांक पळोवन आनी उपरांत म्हज्या काळजांत देवान तें उतर घाल्लें तुका याजक जाय म्हूण तें म्हाका त्या जाल्यार बगतालें आनी तेच प्रेरण काण घेवन जर देवान आपयला देवूस म्हाका सांबाळटलो आनी मुखार व्हरून वतलो म्हूण तें धैर्य म्हज्या लागीं आसलें. देव म्हज्या सांगात आसा त्या पासून बेन आसतना ह्या जाग जावंक गेलो. हें ल्हानपणांतूच आयिल्लें आपोवणें म्हूण चिंता पूण म्हज्या कॉलेजी उपरांत तें दृढ जालें म्हूण हांवें सांगीत. तुमी पयले फावटी हांव येजाक जावंक येता म्हूण सांगतना पप्पा मम्मीचें रिएक्शन कितें आसलें? पयले फावटी म्हूण सांगचो ना ते पयले आनी 11चे फावटी हांवें एकच फावटी तांकां सांगिल्लें आनी त्याच दिसा क्लासीर आसतना न्ही हांव 21 वर्सांचो आसतना म्हजें शिकापणी संपोवन उपरांत 1 वर्स हांव ट्रेनिंगार आसतना कामाच्यांत त्या दळा तांकां सांगलें आनी सांगलें म्हळ्यार एका कागदार बरोवन दिल्लें तांकां. सकाळीं वेताना कागदार बरोवन दिल्लें सांज जाताना तांची जाप येता म्हूण हांवें चिंतलें आनी सांज जाताना फाटीं येताना घरा तांणी कितेंय सांगूंक ना म्हणटच तांकां हांवें कितें बरोवन दिलां ह्या जाग जाता म्हणून ताचे विशयांत तांकां दृढ जाला म्हूण म्हाका बगलें आनी तांचें मौन पळोवनच तांचें वय म्हूण म्हाका कळ्ळें आनी तेंच तांणी म्हज्या कुशेक कांय विरोध दाखोवना. अगर मोगान म्हाका सेमिनारीक वचूंक धाडलें तांच्यांतल्याक ती रडटाली जावंक पुरो बेजाराय नासली जावंक पुरो पूण ती बेजाराय म्हज्या मुखार दाखोवना नाका म्हूण सांगूना. मोगान तांणी क्रिस्ताचो ह्या जाग जावंक मोगान तांणी म्हाका मुखार धाडलें. देव आपोवण एक दुसरें प्रेरण आसा गे तुमच्या कुटुंबांत कोणी देव आपोवणे आचार्य पयले जाल्ले वा तुमकां तुमच्या फिरगजेचे पाद्र्या वा म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या डाळाचो भाऊ फादर डॉल्फी मातायस आसनसोल DSCC वेस्ट बेंगालाच्या तो याजक थंयसर ताची 25 वर्सां ह्या फावटी संपली जुबले उगार आमच्या कुटुंबांत तो एकलो याजक आसा. सांगात आसा म्हज्या फिरगजेंत कुप्पे पदाव हांव 26 20 सवो याजक 25 याजके दोळस आसात ते फिरगजेक येताना तांचे प्रेरणी म्हाका मेळ्ळा. फिरगजेचे विगार म्हजे भोव बरे आसले बागेवंत मनीस ते मागण्याचे तशेंच आमच्या फिरगजेक हर एक आयतारा ब्रदर्स येताले मिसां वावर करूंक संडे मिनिस्ट्री करूंक तांचें जिवीत पळोवन तांकां मेळोवन तांचे लागीं उलोवन तांणी कितें शिकयता तें शिकोवन अशें तांचे तावनी सबार प्रेरण हांवें जोडलां आनी हे सर्व याजक म्हज्या जिवितांत तशेंच मागण्याचे मुवमेंट जिजस यूथ ते मेळिल्लें हांवें तुमकां सांगलें. ही सकट संगत म्हाका एक याजक जावंक प्रेरीत केला. याजकांचो पाठिंबो आसा म्हाका. थँक्यू. देव बरें तुमकां मिसावांक जायतलो भाऊ. आतां आमच्या सांगाता नॉर्मन मातायसांचे पापा मामी आसात हांचे बोगना कितें म्हण विचारया. पयल्यान पयलें तुमचे बोगना कितें सांगतात? आज आमकां मस्त संतोष पावता. आमचो एक क्लोज पोवतो आज पदराप जाला मस्त हो संतोष आमकां. तशेंच तो एक सगळ्या पवी सभेक एक आदर्श पाद्राप जावन दी आनी दुसऱ्या भुरग्यांक आतांच्या युवजनां प्रेरण जावन दी म्हणून हांव मागता.
तुमचं पूत तुमचे सांगाता पहिले पाटी येऊन हांव येजाक जाता म्हणून सांगतना तुमकां कितें भोगलें आनी तुमचें रिएक्शन कितें आसलें? आमकां म्हणून सांगल्यार आमकां खुशी जाली कित्याक म्हणून सांगल्यार तो पयलेंत हांव न्हू ल्हानतावणी तो चड मागण्या देवस्थानांत आसलो सगळ्यांत खुशी तो इगर्जेंत एक्टिविटीजांत प्लस कंतारा गांवच्यांत आनीक म्युजीक वजंत्रां वाजोवच्यांत 3-4 नमणीचे वजंत्रां वाजयता म्युजिकांत हुशार तशें सगळ्यांत एक्टिविटीजांत ताचे मागीर ताका रेतीऱ्यो मागीर एक मागण्याच्यो जम्मती कंडक्ट करच्यो सगळ्यांत एक्टीव इगर्जेच्या चटवटिकांनी चड मुखार तशें आसतना आमकां कांय विशेश भोगूंक ना आमी चिंतलें तशें पूण ताचें तो इंजिनियर्साचें शिकप जाता म्हणसरी तशें त्यात हाचेर आशिल्लो ताचें शिकपूय बरे तरेन करतालो फस्ट क्लासान पास जातालो इगर्जेचे चटवटी करतालो मागण्यांत ती आशिल्लो सगळ्यांत आसूं तशें आमकां तो विशेश आमकां कांय भोगूंक ना. आतांच्या देव आपोवणें जातना पेरंट्साचो पाठिंबो कितलो इम्पॉर्टंट म्हणून बघता तुमकां? मस्त म्हणून सांगल्यार कित्याक म्हणून सांगल्यार पेरंट्साचो पाठिंबो म्हणून सांगल्यार पयलें कितें जाय म्हणून सांगल्यार आमच्या घरांत मागण्याचें वातावरण जाय. आमच्या आतांच्या समाजांत मागण्याचें वातावरण मस्त उणें जालां. मागणें ना सकाळचें मागणें ना संजे रामरितेस ना ह्या बदलाक टी व्ही हाच्या फाटल्यान आमची भुरगीं भुरग्यांच्या वरवीं पयल्या वडिलां कोण मार्गदर्शन दिवचें आसलें तांचें मार्गदर्शन भुरग्यांक उणें जालां आनी तें चुकलां. तशें आसतना वडिलांनी चड महत्व ह्या मागण्यात इल्लें दिवन भुरग्यांक वाडयचें. एक सांगूंक अपेक्षीत हांव आमच्या क्रिस्तांव समाजांत इतर धर्मांत तांच्या धर्माचें वातावरण वाडत येता आनी आमच्या धर्मांत आमच्या धर्माचें वातावरण फाटीं वचून आसा. त्या खातीर मुखल्या दिसांनी आमच्या मालगाड्यांनी आमच्या घरच्या आवय बापायनी भुरग्यांक ल्हानतावनूच मागण्याचें एक वातावरण दिलें जाल्यार आमचें कितें आमी फाटीं पडल्या आमचे समाज आमचे क्रिस्तांव समाजूच फाटीं पडले आज तांकां इल्लें भुरग्यांक इल्लें मार्गदर्शन आजूच दिलें जाल्यार मुखार वचूंक अवकाश जायत भुरग्यांक म्हजे अभिप्राय. तुमचो पूत पयले फाटी हांव येजाक जाता म्हणटाना कित्याक म्हणून तुमी एकलोच पूत म्हणून सांगले कितें बघलें मम्मी कडेन येवन पयलें सांगलें की ना पप्पा कडेन म्हणून? पहिले ताका ताचे पुत्रांनी आमचे कडेन सांगूंक ताका जावना तो मस्त बेजार पावतालो आसतलो हांव एकलोच पोवतू म्हज्या मम्मा डॅडा सून हांवें कशें येचें म्हणून चिंततालो आसतलो. तशें ताच्या काळजांत आसलें तें हुमाळें सांगूंक ताणें एक लेटराचेर बरोवन सगळीं ताका कितें पुरो भोगलां तें पुरो त्या लेटराचेर बरोवन तो मेस्कामांत कामां वता आसतना सकाळीं ताच्या डॅडा कडेन दिवन गेलो आनी डॅडा पेपर वाचतांत बिजी केदाळी सकाळींचे न्यूज पेपर वाचून आसलो आनी डॅडाकी गुर्तुना की पुतान कालें आर्टिकल दिलां म्हण सांगून चिंतलें आसतलें. तो वचून थोड्या वेळांनी बूक तेकन पळयतना ओके मस्त घरा सायलेंट आसलें आनी ताच्या डॅडाचें लेटर पुरो वाचून जावन दर पुतान दिलां तुवें वाचून म्हाकाय दिलें आनी तें पळयतना मात्या शाळें उदक वतल्या बरें जालें मस्त रडलीं. हांवें एक आवय जावन कांकणांक सगळे आवयक बघचें तें पण मोरयेन कशी कालदिमान घाली तशीच तिची देख हांवें खाणगिली पण थोडो तेंप हांवें खाणगो ना तिची देख रडली हांव स्वार्थी जाली. मागीर एका दिसा म्हणजे मोती उसवाड आयलो हांव म्हज्या भुरग्याक संपूर्ण जेजूक समर्पिता म्हणून आनी समर्पिलें आनी त्या समर्पण मेन कारण कितें म्हळ्यार त्या लिखिल्ल्या त्या लेटरांत ताणें एक उसारलीं ती उतरां ह्या संवसारांत आमी जियोवचें नेंगी फकत जेजूची देवाची खुशी करूंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे ह्या संवसारांत जियोवंक आनी एक दीस असनाचें सूख आमी भोगोवंक आनी ती म्हणली हे दिशा भुरग्यान म्हाका तो ल्हान भुरगो तो भोगलो त्या भुरग्यान ती उसारली उतरां म्हजी जिणी सगळी कंप्लीट चेंज जाली आनी हांव गळगळ्यान रडली आनी ती हर एक घडी म्हाका ती उतरां ताची आजुनी उडास येतात. आतां तो विगास पाद्राब जावंक बैस येतना ताणें तें बरयल्लें लेटर आमी परत्याक 8 वर्सां उपरांत वाचलें आनी ती लेटरांत बरयलीं उतरां आजुनी म्हज्या काळजांत जागोवन आसात. देव बरें करून तुमकां आमचें सांगता म्हणल्यार हेजे कितें दिक्षा जोडिल्ले फजीर फिरगजेचे फादर लॅन्सन आमचे सांगता आसात तांची भोगना आमी विचारया. फादर आयचो दीस तुमकां कितें भोगता? आयचो दीस देवान दिल्लो व्हरतो दीस म्हणून म्हाका भोगता कित्याक म्हळ्यार ल्हानतावन रावल्ली घडी आज लागीं पावल्या आनी संवसारांतलें वर्तें देणें सोम्या जेजू क्रिस्तान आनी त्रिंदादीन
प्रत्येक जण त्रिंदा आदीन म्हाका दिला म्हणलें सांगूंक म्हाका उल्हास भोगता कित्याक ही राखून रावली घडी केवळ एका दिसाची न्ही सगळ्या जिणेंत आमी जिवची तसली देखून भोव व्हरतो उल्हास म्हाका आयच्या दिसा भोगता. तुमकां येजाक जाय जे म्हूण केदाळा खंयच्या प्रायार भोगले आनी कित्याक भोगले? हांव 13 वर्सांचो आसतनाच इगर्जीन मीस पेटोवनच्या पाद्रापाक पळोवन म्हाका भोव आशा आहली. हांवें ते ह्या जाका बरी एक दीस काल्स आनी उंडो उखोवलेचे म्हण आनी त्या उल्याक सदांच हांव रणी जावन रावलो आनी म्हजें कितें ध्येय आहलो सेवे मुखांतर दिवंक हांव तयार जालो. देखून हे काल्स आनी उंडो घेवचे म्हळ्यार केवळ आतां न्ही म्हणलें समजून आयच्या दिसा जेजूचे मिसांव मुखल्या सगळ्या संवसाराक दिवंक म्हाका जाय म्हणले आशा दवरता आसतना 13 वर्सां जावन लागीं 16 वर्सां हांवें सेरवण जाली म्हजी. त्या 16 वर्सां देव आपणें भोगला म्हणच्या की चड हांवें ते अनुभव केला म्हण येत. देखून देव आपणेचो अनुभव सदांच म्हज्या जिणेंत आसा काळजान सांगून म्हाका केदार उल्हास भोगता. तुमचो कुटुंबाचो पाठिंबो कसो आसतलो तुमी पयल्या फावटी हांव येजाक जाता म्हूण सांगतना? म्हाका आतां एवढो आसा त्या दाळाचो म्हजो विगार मम्मी कडेन सांगी लागलो बाये तुका एकलोच पूत आनी एकलें दूख फाल्यां दूख काजार जावन येतालें पूत पाद्रापाक गेलो जाल्यार तुमकां कुटुंबाक कोण पाठिंबो म्हूण विचारलें आनी मम्मीन दिल्ली जाप हांवें तुमकां सांगलें अनुभव सोडूंक भोव व्हरतें जालें कित्याक तिणें म्हळें पाद्रापाक फादर तो देवान दिल्लें एक देणें जावन आसा आनी जर देव ताका पाटी आपयता तर हांव ताका रावोंक हांव कोण म्हूण तिणें विचारलें. ते एक उलोवणें म्हज्या आईच्या दिसाय ते एक रुतां जालां कित्याक ते मम्मीचें एक ते वाक्य हांव धरून आज म्हजो चल्लां. हांव चिंता म्हज्या किसर म्हजी आवय खुशेर आसा म्हूण म्हाका भोगता. आज तुमच्या मम्मीच्या तोंडार बघणा खुशी पळयतना तुमकां कितें भोगता? म्हाका पळयचें म्हूण ना म्हाका पळोवचें की चड हांव चिंतल्यार म्हाका भोगता म्हजें की व्हरतो संतोश तिका जाला कित्याक म्हळ्यार म्हजें की चड ती राखून रावल्ली ह्या जाग जावन पळोवचें आनी जेजू क्रिस्ताक आपल्या पुताक जेजू क्रिस्त जावन पळोवचें एका आवयचें व्हडलें भाग म्हूण ती समजता. देखून हांव चिंता म्हज्या की म्हजें 50% 100% तिजें 300% तितलें व्हरतें तिजो संतोश तुज्या मुखार म्हळ्यार आसा. पळयल्यार म्हाका कळीत आसा कित्याक उलयतना ती उलोवचें उलोवणें आज म्हूण मात न्ही केदाळांतून हांवें वर्तेचे दीस म्हणजे आई बिसायबान आमकां एनावन्स केलें की तर हांव सांगतना वर्त्या रितीर ती म्हजे कडेन उल्हासान सांगून आसा जालोय तो ह्या आसा क्रिस्तसो ह्या आसा. देखून हांव चिंता म्हजे की वर्ती उल्हास ती आसा म्हणून बघा. थँक्यू तुमच्या मिसा म्हाका जायतलो भोव. थँक्यू. देव बरें. आज आमच्या सांगाता आज येजाकी दिक्षा मेळ्ळा प्रदीप क्लॅरेन्स रोड्रिगस आमच्या सांगाता आसा तांची बोगणां आमी विचारया. आज पयल्यान पयलें तुमची पयली बोगणां कितें? म्हाका आज व्हरतो संतोश भोगता. साबार लागीं 13 वर्सां हांव राखून आसली घडी देवान म्हज्या जिवितांत जारी केल्या देखून म्हाका व्हरतो संतोश. आनी हांव ल्हानतावन एक आशून आसलो एक ह्या जाग जायचें म्हणून आनी एक आल्तारी रावून हांवें काल्स आनी उंडो हाती घेवन देवाक भेटयची म्हण आशा आसली आनी ही आशा म्हाका आज देवान जारी केल्ल्याक देवाक हांव अर्घ आनी होगळाप दितां. आनी दुसऱ्यान ह्या म्हज्या देण्याक वा आपोवण्याक कारण जाल्ली म्हजी आवय बापूय तांचें मागणें कुटुंबांत तेर्सस म्हज्या ह्या आपोवण्याक एक फळ म्हण येत तांणी केल्लें तें मागणेंच आज हें आपोवणें जारी जावंक कारण. देखून तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांणी काडल्या वावटीक हांव देवाचो आदार तांचेर मागता. तुमकां खंयच्या प्रायर येजाक जाय म्हूण भोगले आनी तुमचो कुटुंबाचो पाठिंबो कसो आसलो? हांव सारी सुमार 10वेंत आसतना म्हजी SLC एग्जाम जाली. SLC एग्जाम जाता आसतना हांव म्हज्या पप्पा वट्टू एप्रील मेयांत आमी मिसाक वेताले. मिसाक वेता आसतना एक दीस अशेंच हांवें पप्पाक विचारलें म्हाका ही सेमिनारी वचूंक आशा आसा म्हणून. देखून पप्पान सांगलें एकच उतार काडिल्लें मेट पाटी काडनाका देवाचेर बरवस म्हूण आनी त्याच बरवशान हांव सोडलो आनी आज त्या बरवशान हांव एक ह्या जाग जाला. आनी तुमच्या कुटुंबाची हिस्ट्री पळोवंक गेल्यार तुमी कोणी फादऱ्या बीन आसात की न्ही कितें? पयलीं म्हजेंच व्हडले भयण एक सिस्टर तें बेतानी कॉन्वेंटांत जॉयन जाल्लें ताची एक म्हाका इन्स्पिरेशन आनी ताचें मागणें सदांच हांव केदाळे म्हज्या ह्या सेमिनारी तरबेतींत सबार फावटी हांव म्हजे कश्ट ताचे कडेन शेअर करतालो आनी ताणें सांगलें की तूं वचू ताबेनाकला मुखार बोसू आनी मागणें कर हेंच म्हाका इन्स्पिरेशन आज एक ह्या जाग जावंक. आज पप्पाक आनी मम्मी कितें भोगता? आज पप्पाक आनी म्हाका व्हरतो संतोश कित्याक म्हळ्यार सकाळींत आज म्हाका ताणें फोन केलें आनी एक इतल्या वर्सां हांव आयकनातलें कॉंग्रॅच्युलेशन आज हांवें आयकलें आनी स्पेशली म्हजे धाट्टूत हांव एक ताणें एक कांय 25 फावटी कॉंग्रॅच्युलेशन म्हळें आनी एक व्हडलो संतोश आमच्या कुटुंबांत म्हळ्यार इतल्या वर्सां आमच्या कुटुंबांत ह्या जाग पळोवना देखून तांकां एक व्हरतो संतोश भोगला. थँक्यू देव बरें करूं.